सांगेच्या पुलीस स्टेशनार आमी येयल्ले FIR दिवपाक जो सांग्यावेलो आमदार हा आनी गोंय राज्याचो जो मंत्री हा सुभाष फळदेसाय हाणें 14 नोव्हेंबराक जेन्ना बिहाराचे इलेक्शन जालें आनी बिहारान भितर भारतीय जनता पार्टीक जेन्ना वा NDAक जेन्ना एक विक्ट्री मेळ्ळी तेन्ना एक सेलिब्रेशन करपाक आतां कोणें तरी सेलिब्रेशन करचेंच सेलिब्रेशन करपाक प्रत्येकाक रायट हा पूण ते सेलिब्रेशन करता आसतना प्रत्येकानी भान दवरपाची गरज हा आनी भान दवरता आसतना देशाचो तिरंगो आसतलो देशाचो तिरंग्याचे स्टँड आसतलें एटलिस्ट हाजें तरी भान दवरपाची गरज हा। आयज जेन्ना सेलिब्रेशन जालें रॅली काडली सुभाष फळदेसायाक कितें दिसलें म्हूण खबर ना त्या आमच्या फ्लॅग हॉस्टिंग स्टँड जो सांग्यार बस स्टँड सांग्या म्युन्सिपालिटीचो ताजेर वयर चडलो ताणें आपले फ्लॅग त्या बस स्टँडाच्या स्टँडाक लायले भारतीय जनता पार्टीचे आनी ज्या बस स्टँडाच्या फ्लॅग वयर काडटा त्या पोस्टार आमी उबे रावन भारत माता की जय म्हणटा हो म्हणटा भारतीय जनता पार्टीचा विजय सो अरे भारतीय जनता पार्टी केन्ना देशावन व्हडली जावपाक लागिल्ली हा आयज हे सुभाषान सांगपाची गरज हा जी छाती टोकून जी सुभाष भाशणां करता पळय तेन्ना सुभाषान चिंतपाक जाय देश प्रथम देश पयलीं आनी मागीर सुभाष फळदेसाय म्हणून सुभाष फळदेसायाची दादागिरी ही सांग्यार चड जाल्ली हा आनी जी मेन्याक जी मस्ती मारल्या ती मस्ती देंवपाक जाय ही मस्ती इतकी मारपाक जायना। आयज PIक हांगा पुलीस स्टेशनार एक कंप्लेंट इनवर्ट केल्ली हा सकाळच्या 11:30 वर म्हटल्यार तांकां टायम दिल्लो हा की कंप्लेंट रजिस्टर करपाक FIR जावपाक जाय। हांगा गोंयांत सोशल एक्टिविस्ट आसतले ऑपोजिशनाचे लोक आसतले हांचेर रातया भितर केस जाता अमित नायकाचेर पचकेली कंप्लेंट दिवन रातच्या 2:30 वरार हेच सांगेचे पुलीस स्टेशन नेतुल्ले पावलेले हेच सांगेचे पुलीस स्टेशनान आमचेर चॅप्टर केसी केल्ल्यो हा तो ह्याच सांगेच्या पुलीस स्टेशनार आतां एक लोकांक एक धडो घालून दिवपाक जाय की आमी सुभाष फळदेसायाक भिना आनी सुभाष फळदेसाय ही सर्कस चलयना म्हणून आयज लोकांक दिसता सुभाष फळदेसाय हिंगाचो रिंग मास्टर जाला आनी एक सरकी जम्बो सर्कस जी सांग्या वयली हा ही सुभाष फळदेसाय काराळे लावन चलयता म्हणून सो हांवें तांकां सांगलां प्रेमानंद नायक जो PSI हा हाणें ही कंप्लेंट घेतलेली हा ताका सांगलां इन्व्हेस्टिगेशन कर सकाळीं हांव 11:30 येता PI हूंय ऑन ड्युटी वास्को गेल्लो हा सो हांवें ताका सांगलां 11:30 हांव येता 11:30 म्हाका न्याय मेळपाक जाय जो देशाचो झेंडो हा देशाचो झेंडो वयर काडपाचे जो तिरंगो हा आमचो जाका आमी रिस्पेक्ट दिता ह्या तिरंग्याचे जे स्टँड हा हे कोणाच्या बापायचें बेस न्ही कोणूय येतलो आनी कितेंय उलयतलो घोशणा दितले आनी आमी सांगेकार देशाचे भारत देशाचे नागरीक हे पळयतले म्हणून प्रत्येक भारतीयाक हें दूख जाल्लें हा प्रत्येक भारतीय मनशाक हें वायट दिसलेलें हा हांव क्लियर कट सांगता सुभाष फळदेसायाचेर FIR जावपाकूच जाय केस रजिस्टर जावपाकूच जाय आनी जरी जायना जाल्यार हें आंदोलन आनी ह्यो गोश्टी मोठ्या लेवलार व्हरपाच्यो कोर्टा पर्यंत व्हरपाची आमची तयारी आसतली ह्या सांगेच्या पुलीस स्टेशनाक आमी सांगपाक सोदता आमचे पेशंट्स ट्राय करचे न्ही आयज उषा नायक म्हणून कोण तरी एक ते एक्टिविस्ट बाबडे ते धोरणां घेवन बोललेले हा तांचेर चॅप्टर केस जाल्ली हा सो बाकीच्या सगळ्यांक न्याय मेळटा आनी फक्त ऑपोजिशनान जे लोक हा जे हेंचेर वायट कर्तुबाचेर उलयता हांचेर इनजस्टीस कित्याक हें सगळें पयलें अशें दिसता की हो सरकार आनी ह्या सरकाराचो डिपार्टमेंट हो हिंगा एक कोणाचो गुलाम जावन असो दिसता पूण म्हाका दिसता की सांगेच्या पुलीस स्टेशनान हांगाचे PI बाब जितेंद्र नायक हाचे मागता की ताणें दाखोवपाची गरज हा की बाबा आपण एक फेअर इन्व्हेस्टिगेशन करतलो आनी फेअर इन्व्हेस्टिगेशन करून हिंगा जस्टीस दितलो आनी जी केस सुभाष फळदेसायाची रजिस्टर जावपाक जाय ती डेफिनेटली फाल्यां जातली आनी जायना जाल्यार हाज्या मुखार जें कितें करपाक जाय तें डेफिनेटली आमी करतले ही केस आमी अशी लूज सोडचे ना।